पितावाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाची रणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. दानियेलाच्या पुस्तकान 22:13 वळ 5:5 4:5 5:5 अशें म्हणटा आसा ही उतार. सर्वेस्परान तिची बोब आयकली आनी तिका जिवीशी मारूंक व्हरतले तेन्नाच देवान दानियेल नांवाच्या एका तरणाट्या थंय आसलो तो पवित्र आत्मो जागयलो. मगाच्यानू सकाळीच्या वेळार अपूर्वायेचे उतार ह्या सकाळी आमी घेवन आसा. उतार अशें म्हणटा सर्वेस्परान तिची बोब आयकली. कोणाची? सुजान्नाची बोब सर्वेस्परान आयकली. सुजान्ना एक निरापराधी आसली. सुजान्नान खंयचेय पाताक करून नातले. कोणे तिचेर कितें नाका जालो अपराध घाला ते खंयचेय सुजान्नान करूना जाल्यार तिका मरणाची शिक्षा फावो जायची म्हणून प्रत्येक तिच्या विरुद्धांनी मांडणी केली. मगाच्यानू हो दीस आमी आराम करता आसतना देव आमच्या सांगाता आसा. देव आमच्या सगळ्या करण्याचेर नदर घालना आसा. आमी कितें करता, खंय वेता, आज खंयच्या सुवातेर वचूंक आसा, हे सगळे देवाक कळीत आसा. देवाक कळीत आसा. जायते फुडें आमी चिंताव जावफ्रो कोण म्हाका पळयतलो आसा, कोण म्हजी करण्यो लेखाक घेतलो आसा. देवाच्या दृश्टी मुखार सगळे साप दिसून आसा. त्या खातीर की उतार अशें म्हणटा उपदेशकाच्या पुस्तकान 22:12 वळ 13 आनी 14 अशें म्हणटा. Ecclesiastes chapter 12 verse 13 and 14 उतार अशें म्हणटा की उपरांत निमाणे एक देवाक भियोन चला. सगळे आयकोंक जाल्या उपरांत निमाणे देवाक भियोन चला आनी सगळो ताची आज्ञा पाळा. हे हर एक मनशाचे कर्तव्य जावन आसा. देवाक हर एक भियोन चलचे मनशा कुळाचे कर्तव्य जावन आसा. कित्याक देवाच्या दोळ्या मुखार म्हाका कितेंच लिपोवंक जायना. हो शनिवारचो दीस तूं कशें आराम करते, देवाची नदर तुजेर आसा. देवाच्या दृश्टीन साप सगळे दिसून आसा. त्या खातीर उपदेश पुस्तक 22:12 वळ 13 14 एगडी वाचचे आमी. Ecclesiastes chapter 12 verse 13 to 14 आमी उतार वाचचे आमी. सगळे आयकून जाल्ल्या उपरांत निमाणे एक उतार देवाक भियोन चल. देवाक भियोन चला. देव आसा. आमी कितले फोर्साक सांगून जावफ्रो कोणाकी सकयल घान, कोणाकी अन्याय कन, कोणाकी वायट कन, कोणाकी फसोन जायते आमी करियेत. देव आसास. देव आसा. तो जण एकल्याचेर आपली नदर लावन आसा. मगाच्यानू इस्रायल परजेक इजिप्त गांवांत फारो कश्टीत आसतना देवान पळोवना गी. ताची एकच बोब देवाच्या काना पडोवना गी. तांच्या दोळ्यांत ते दूख देवान पळोवना गी. म्हणटा गी हांवें तांचे दळदीरपण पळयलां. तुमी आयकलां, हांवें तांचे दळदीरपण पळयलां. तांणी रडिल्ले दोळ्याचे दुकां हांवें पळयलां.
म्हज्या मोगाचेरू जेन्ना हागाराचो पूत इस्माईल जेन्ना उदक मेळना रडटा आसतना देवान पळोवना गी, देवान आपल्या दुताक धाडूना गी त्या सुवातेर. मोगाच्या न्हू तशेंच हर एक आयच्या दिसा आमची कर्ण जावं फुरो जायते आयचे दिसा आमी बरें करते आसा. काली जायते बरें केलां, जा कोणाक आदार दिला, कोणाक हेल्प केला, कोणाच्या तोंडांत दुकां पुसून काडला, जावं फुरो जायते विंगड विंगड रितीने आमी केला. हर एक केल्ली करण्यो देवाच्या दोळ्याक म्हाका साप दिसून आसा. देवाच्या हर एक देवाच्या मोतीत आसा. जे कितें आमी केला ते देवाच्या मोतीत आसा. जे कितें वायट केला ते देव पळोवन आसा. जे कितें अन्याय केला ते देव पळोवन आसा. त्या खातीर उतार म्हणटा सगळे आयकोन जाल्ले उपरांत निमाणी एक देवाक भियोन चल आनी सगळ्यो ताची आज्ञा पाळ. हे हर एक मनशाचें कर्तव्य. देवाची आज्ञा पाळची. एका निसा देवा मान दी, तुझ्या आवय बापाय मान दी. पेलांची वस्तूची पलांची स्त्रियेची आशा करी नाका, हेरा वायट करचे नाका. आज कर्तव्य कित्याक आज्ञा पाळची आमचे कर्तव्य जावन आसा. वळ 14 अशें म्हणटा कित्याक देव सर करण्याची गुप्ती असल्या सगळ्यांची लेगून बऱ्या तशेंच खोट्या करण्याची न्याय मनसुबी करतालो. परतून म्हणटा एकडे ऐकया कित्याक देव सर करण्याची गुप्ती असल्या सगळ्यांची लेगून बऱ्या तशेंच खोट्या करण्याची न्याय मनसुबी करतालो जावन आसा. म्हळ्यार देवाच्या दोळ्याक म्हाका सगळे साप आसा, सगळे साप आसा. तर म्हज्या मोगाचेरू हो दीस आज आमी आराम करता आसतना देवाक आज आमी अर्घ्य दिवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार ताची वळख ताणें आमकां दिला, ता उपादेश आमकां दिला. प्रत्येकदा कायदे कितें म्हण आमकां शिकयला. मात्र न्ही हर एका वेळार कितें आमी चुकता आसतना पाटी कुमसाराचो सक्रामेंत आमकां दिला. पश्चाताप करचे काळीज दिला आमकां. आमी कोणी दारुणी न्ही, आमी चुकलां जावं फुरो, निसरलां जावं फुरो, इल्लें सोडून जिवितांत चला जाल्यार देव तुज्या आनी म्हज्या बगलेकत आसून हर एक दिसा आमकां परतून जागोवन पाटी हाडटा, जागोवन पाटी हाडटा. हे टेस्टिमनी दिवन देवाक आमी अर्घ्य दिवया. म्हज्या मोगाचेरू हांव एक टेस्टिमनी तुमच्या मुखार दवरता. एका वर्सा पयलें बेंड्रा हांगा मागण्याक येवची एक भयण एक दीस मेळोन म्हणा लागली की ब्रदर हांवें बरें पोस्टार आसली, हांवें 1.5 वर्सां इस्रायल काम केलें आनी म्हाका सैरीक येयली. हांव काजार जाली. काजार जावन व्हडल्या संकश्टान पडल्या बरी जालें आनी समस्ये कश्टा वयर कश्ट हर एक दीस जिवीत एक रडण्यांतच केला. आनी ब्रदर म्हाका परतून इस्रायल वचूंक जाय. म्हणलें साध्य जायना कित्याक एक पाटी येवंक आनी परतून वचूंक जायना. ब्रदर प्लीज माग. हांवें सांगलें जर तुजो भावार्था प्रमाणे आज म्हणटा की वचूंकूच जाय म्हणटाय सय आनी देव म्हज्या आदाराक आसा, म्हाका भरोसो आसा म्हूण म्हणटाय तुज्या भावार्था प्रमाणेच हे घडोवन दी. हर एक ब्रेस्तांव पळोवन आसा तिणें सायडीच्या रोलार दिमी घालचे, दोळ्यांत ती दुकागळ मागचे, दोळ्यांत ते दुकागळ मागचे. एका वर्सांत हांव पळोवन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू हांवें कितकाय पटी म्हणलां बाये तुज्या दोळ्यांत ती दुकां गळची येवकरिस्तान जेजू पळयला. तो जेजू तुका वाट दाखयता. खंय कितें कशें म्हाका कळीत ना जाल्यार जेजू एक वाट तुका दाखयता डेफिनेटली. परच्या दिसा तिणें म्हज्या मोबायलार घाल्ली मेसेज अशी आसली ब्रदर म्हजी विजा सगळी जाली, म्हाका शुक्रार दिसा सकाळी फ्लायट, म्हाका इस्रायल वचूंक आसा. हांव शॉक. मागीर ब्रेस्तारा सांजचे ती मेळोंक आयली आनी म्हणा लागली की ब्रदर एका वर्सा थावन दोळ्यांत ते दुकां गळयली. हर एक म्हजी दुकां देवान पळयली, हर एक म्हजी दुकां. त्या खातीर किर्तनांत 20:50-6:8 अशें म्हणटा की म्हज्या मोगाचें म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय, म्हजी दुकां तुजे शिस्तेन बरोवन दवर. ही भयण म्हणा लागली की हर एक दिसा हांवें रडचें रडणें. मात्र नाही हर एक 2:45 4 o'clock आराधनान घरान मागचें मागणें हर एक म्हज्या देवान पळयलें आनी हांवें परतून ट्राय केलें इस्रायलान. जावं फॉर कठीण जालें ब्रदर,
जाल्यार म्हाका एक भितर भरोसो आसलो म्हजो जेजू म्हज्या सांगात आसा, म्हजो जेजू म्हाका वाट दाखयता, म्हजो जेजू म्हाका सोडून घालना. डिफिकल्टी जायते आयले जाल्यार सगळे प्रोसिजरा प्रमाणे जाले आनी सगळे मांडवळे प्रमाणे जाले. आमी चिंतूंक ना कित्याक येदे व्हडले अजाप जेजू म्हज्या जिवितान करतलो म्हणून. म्हज्या दोळ्यान ती एक एक दुकां ताणें पळयलात, एक एक दुकां ताणें पळयलात. उतार अशें म्हणटा म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय, म्हजी दुकां तुज्या शिस्तेन भरोवन दवर. आनी परत म्हणटा की तेन्ना हांवें तुका उलो मारताच म्हजी दुस्मान फळोवन वयतले. सगळी अडकळ्यो देवान पयस केली, जे कितें म्हजेर आयिल्ले सगळे देवान पयस केले. एक संतोश असो दीस आनी ती दोळ्यान त्या दुकां रडते आसा. ब्रदर, हे कश्टाची दोळ्यान ते दुकांनी ही संतोशाची परतून देवान म्हाका अनेक अवकाश दिलो. हांव सुरसुरताली देवा हांवें सूख केली म्हणून. जाल्यार देवान म्हाका सांडूना, देवान म्हाका सोडूना. म्हज्या मोगाचे न्हू, देवाक आमी अर्घा दिवया. हर एक आमच्या दोळ्यान ते दुकां आयज जेजू पळोवन आसा, हर एक आमचे कश्ट तो पळोवन आसा. काल ब्रेस्तरा मागण्याच्या वेळार हांव सायडीचो पळयता आसतना तिणें गळयल्ली हर एक दुकां म्हाका त्या वेळार उडास आयले. हर एक ब्रेस्तरा तिणें सगळे 7 जावन 6 वरांचे मात्र. म्हज्या मोगाचे न्हू, तीच काल दनपारां लायव्ह जावंक आनी येवन मेळोन म्हणा लागले की सोम्यान म्हजें दूख संतोशान बदलिले, सोम्यान म्हजें दूख संतोशान बदलिले, सोम्यान म्हजें दूख संतोशान बदलिले. मोगाचे न्हू, आमची दुकां तो संतोशान बदली ना गी. आमची दुकां हान्नाचें दूख ताणें संतोशान बदलू ना गी. सामुएल म्हणल्यार ग्रेट प्रॉफेटा प्रवादेक गर्भान घालन संतोशान तिचें दूख बदलू ना गी. तर म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी कित्याक आवजेवंक जाय, आमी कित्याक आज खंतीन बुडोवंक जाय. एकडे देवाक अर्घा दिवया ताणें केल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर आनी बेसांवा खातीर. मोगाळ बापा, तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासता. तूं विस्वासी, दयाळ आनी काकुळदार. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग नासाय, तुज्या भुरग्यांचे तूं नदर लावन नासाय. आमी केदाळ उठतात, केदाळ बसतात, खंय वेतात, कितें करतात तें सगळें तुका कळीत आसा. थंय कितें अडचण्यो आयल्यार, अडकळ्यो आयल्यार थंय तावन तुवें आमकां राखून व्हेले, निवारून व्हेले, सांबाळून व्हेले. तुज्या भुरग्यांचो तुवें मोग केलाय, तुज्या भुरग्यांचे तुवें दया दाखयले, तुज्या भुरग्यांचे तुवें काकूत वतयलाय. त्या तुज्या बागेवत नांवा खातीर आज आमी तुका अर्घा दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. बापा, तूं विस्वासी, आमचो मोगाळ बापाय जावन आसाय. हर घडी आमच्या दोळ्यान ते दुकां तूं पळोवन म्हणटाय की म्हज्या पुता रडा नाका, कित्याक हांव तुज्या सांगात आसा. हान्नाची दोळ्यान ते दुकां पुसून काड. प्रत्येक ते गर्भांत वांसुरपणाचे खतच तुवें नापयस करन संतोष बरी जिवी तिजे केलाय न्ही गी. बापा, उत्तर प्रदेश अब्राहमाक आनी साराक भुरग्यांचे देणे दिवन तांचे जिवीत संतोषाचे आनी समाधानाचे केलाय न्ही गी. वय बापा, तसो देव तूं आमचो जावन आसाय. हर एक सकाळी आमची मुखां म्हळ्यार फरजळाचे म्हणून ही तुजी खुशी जावन आसा. बापा, हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करनासाय. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांची खंत बेजार तूं पयस करनासाय. वय बापा, त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर, त्या तुज्या वर्त्या काकुती खातीर, त्या तुज्या कृपे खातीर आमी काळजांतून अर्घा दिता. बापा, आमचे गुन्यांव तुवें मनान धरूंक नाय. बापा, तुजी अगणीत काकूत हर एक दिसा तुवें आमचेर वतयलाय. बापा, त्या खातीर तुका आमी अर्घा दिता. बापा, आमचे गुन्यांव तुवें पुसून काडन परतून वेगेन घेवन आरोन घेवन पुता बियानाका म्हणल्या त्या उतरा खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घा दिता, वाकणटा, दिनवासता, उगळसिता. बापा, अर्घा तुका. बापा, अर्घा तुका. एक घडी म्हज्या मोगाचेर आमचे हात उक्ते दवरया. ह्या गायनांत सगळे आमी भाग घेवन बापा, पुता, पवित्र आत्म्याक आमी अर्घा दिवया, वाकणया, दिनवासया, उगळसया. कित्याक तो विस्वासी आनी दयाळ जावन आसा, तो काकुळदार जावन आसा. सगळे सांगाता गायनान भाग घेवन त्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया. म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, वैसम्या
जेजू म्हज्या जिवा वैसम्या म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा जेजू परत म्हणया आमी जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा बगाळा बापा तुका आमी अर्घा दिता तुवें आमचे जिवीत वतयले सर बेसांवा खातीर तुका अर्घा दिता तो वाकणटा तुका देर वाजता मगाचेर मोठवें देवाचे उतार आमी सकाळच्या वेळार नियाळया कित्याक देवाचे उतारच आमकां आदार दिता आज प्रत्येक तरां उतार आमकां अशें म्हणटा की कीर्तन 139 ओळ 1 ते 4 एकडे वाचच्या साम चॅप्टर 139 वर्स 1 to 4 आमकां उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केल्याय तुवें म्हजी परीक्षा केल्याय पयलीं एक वर्स पवित्र साक्रामेंताचें आराधन रडटा आसतना तिची सगळी खंत तिची इराराय तिची बेसराय ते काळजांत कितें आसा ते सगळे देवान पळयले मुखार आनी तूं म्हाका वळखताय आनी तूं म्हाका वळखताय हर एकल्याच्या नांवान देव वळखता आज जॅनेट तुका देव वळखता ग्लॅडिस देव तुका वळखता लॉरेन्स देव तुका वळखता शर्पिन देव तुका वळखता मतायस देव तुका वळखता हर एकल्याच्या नांवान जण एकल्यांक तो वळखता मुखार हांव केतना बसता आनी केतना उठता तें तूं हांव केतना बसता हांव केतना उठता तें तूं जाणाय म्हणजे हांव बसता आसतना देवाक कळीत जाता हांव उठता आसतना देवाक कळीत जाता हांव कितें चिंता देवाक कळीत जाता आनी कोणाला लिपोवचें आमी कोणा लागीं लिपोवचें म्हणजे देवाचें कांयच लिपोवंक जायना आमी चिंता देव खंय आसा कितलेय फोर्स आमी कोर्टांत सांगेत कितले गांवाक आमी चीट करीत कितले बायलेक आमी चीट करीत णव म्हज्या मोगाचेर हर एक देवाच्या दोळ्या मुखार साप उक्ते आसा परतून वाचचे ते सेंटेन्स आमी सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केलाय आनी तूं म्हाका वळखताय हांव केतना बसता हांव केतना उठता तें तूं जाणाय केतना बसता केतना उठता तें तूं जाणाय मुखार पयसतावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसा म्हजी चिंतना तुका कळीत आसा पयसतावन म्हजी चिंतना आज त्या पुताक दुवेक सुनेक जाव्याक चीट करना सांगी तुज्या गांवाक तुज्या बायलेक चीट करना सांगी तुज्या बॉसाक आनी जावं बॉस कामाच्या मनशाक चीट करना सांगी हे सगळे तुजी चिंतना देवाक कळीत आसा मुखार हांव चलता की आड पडता तें तूं पळोवन आसाय सगळे म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसा सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसात हांव कितें करता खंयची करणी आस करता देवाच्या दोळ्या मुखार ते दिसोन आसा आनी देव पळोवन आसा मुखार म्हजे जिबेर उतर अजुनी ना तरी तूं सर्वेस्परा तें सारकें जाणाय फाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय फाटल्यान आनी मुखल्यान तुका वेडो घालतलो देव जावन आसाय त्या खातीर हर एक चिंतना आनी करण्यो तो कळीत आसा उपदेशकाच्या पुस्तकांत 12 ओळ 13 आनी 14 अशें म्हणटा की सगळे आयकून जाल्या उपरांत निमाणें एक उतार देवाक भियोन चलया म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भयणीची टेस्टमनी आयकून इतल्या बरी लागली की ती म्हणा लागली की 1 वर्सा हांव देवा भियोन चल्ली म्हजो फुडार म्हजें कुटाम बांदून हाडच्या खातीर हर एका ब्रेस्तान हांव रडटाली मात्र न्ही घराय आराधनांत हर एक दिसा हांव सम्या म्हाका रडटाली म्हाका कळीत आसलें म्हाका परतून इस्रायल वचूंक जायना म्हणून हे कितें वाट उक्ती केलां कोणेय न्ही म्हज्या देवान हे कितें वाट उक्ती केलां ओन्ली म्हज्या देवान असाध्य असते साध्य करून दाखय लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 कित्याक असाध्य कितेंच ना देवाक सरसंगती साध्य जावन आसा असाध्य कितें इम्पॉसिबल म्हणलें कितेंच देवाक ना सगळें साध्य जावन आसा देवाक म्हज्या मोगाचें
आज खंयच्या समस्यांत तूं कश्टांत आसाय, खंयच्या बंदकणींत तूं कश्टांत आसाय. पळय आमच्या सिराक चॅप्टर 23 वर्स 19 आमकां अशें म्हणटा, सिराकाच्या पुस्तकांत 20 वळ 19 आमकां अशें म्हणटा की तो फकत मनशांच्या दोळ्यांक तो भियेता, फकत मनशाच्या दोळ्याक भियेता, पूण सर्वेस्पराचे दोळे सर्वेस्पराचे दोळे, सर्वेस्पराचे दोळे, सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी परजळटा म्हण तूं नेणाय, तूं नेणाय. म्हज्या मगाचे न्हू 10,000 सुर्याचे चड प्रकाश देवाच्या दोळ्यांतल्यान भायर सरता. त्या खातीर सगळें साप दिसता. एक सुर्याच्या उजवाडान सुवी पडल्यार दिसता. तर म्हज्या मगाचे न्हू देवाचे दोळे 10,000 सुर्याच्या प्रकाशाच्यान की वर्ते म्हणटा, म्हळ्यार एक कितकी इल्लीशी कितकी आसता रे ते देवाच्या दोळ्या मुखार दिसता. तर म्हज्या मगाचे न्हू आमी खंय वचूंक जाता देवाक सोन, खंय फळाफळ घेवंक जाता देवाक सोन, आमी देवा इन्कार करूंक जाता गी ना, सगळे ताच्या दोळ्या मुखार उक्ते आसा. त्या खातीर आयचो शेनवाराचो दीस आराम करता आसतना आमच्या हर एकल्याच्या दोळ्यांतले दुखां तो पळोवन आसा. तुजें हर एक दूख ताका कळीत आसा. सुजानाक फसयले, सुजाना मरणाची शिक्षा फावोस जाली. त्या वेळार दानियल म्हणल्यार एका तरणाटे आसलो पवित्र आत्मो देवान जागयलो, देवान जागयलो. दानियल म्हणल्यार एका तरणाटे आसलो पवित्र आत्मो देवान जागयलो. आनी लोक अशें म्हणा लागलो की डॅनियल चॅप्टर 13 वर्स 50 म्हणटा, सगळो लोक वेगळी वेगळी थंय परतून गेलो आनी हेर मालगाड्यांनी दानियलाक म्हणलें, ये आमच्या मदें बस आनी तुज्या मनांत कितें आसा तें आमकां सांग, कित्याक देवान तुका एक जाणट्याचो स्थान दिला. तरणाटा दानियला भितर असो पवित्र आत्मा जागोवन न्याय नितीच्या जाग्यार, त्या हुद्द्याच्या जाग्यार दानियला बसयले. मात्र न्ही, देवान तुका जाणट्याचो जागो दिला. पळया, देवा कशें जाय तशें तुवें जिवितान करूंक साध्य आसा. तुका बॉस करूंक साध्य आसा, राय पदवी दिवंक साध्य आसा, वचल्या जाग्यार दवरूंक साध्य आसा. तुका खंयच्या स्थानार दवरची त्या स्थानार दवरूंक देवाक कळीत आसा. आनी आपल्या भुरग्यांक वाचोवंक देव कोणाकी त्या सुवातेर उबे करता. पळय, सुसानान करुणा पाताक सुसाना देव बिराती नासले. सुसाना बचाव करच्या खातीर दानियलाच्या भितर आसता पवित्र जागोन न्याय नितीच्या स्थानार बसून कोणे अपराध म्हणले दोगांय की शिक्षा फौजायशी देवान केली. तर म्हज्या मगाचे न्हू चिंते नाकात, हांवें वायट करूं ना कित्याक म्हाका ही शिक्षा, हांवें अन्याय करूं ना कित्याक म्हाका ही शिक्षा, हांवें कोणाकी फसोवना कित्याक म्हजें नांव पाड जालें. चिंचे नाका, देव तुज्या सांगात आसा. आज कितेंय सोडून जाला तसो देव फलां तुका वंस सुबारतलो आनी तुका राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो. आमेन. मगाचे न्हू एक कडेन मागया. मोगाळा बापा, आज आमी मागता बापा ह्या लायनी रस्त्या जण एकल्या खातीर बापा दिसांचो जण एकल्याचो आशिर्वाद असो जावं दी, बेसांवचो जावं दी आनी कृपेचो जावं दी. जी कितेंय तांचेर आयला ते तांकां सोड नसो दी. मात्र न्ही की सर्गीची ग्रेस काय जण एकले अनुभव करूं दी बापा. आज कोणाच्या घरा खंयचे फंक्शन आसा, कार्य आसा ते भोव आपले सुफळ जावं दी. आज कोणाची इंटरव्यू आसा, पारगांवांत वचून भायर सरला, कोणाचें ऑपरेशन आसा, लास्ट स्टेज सिरियस कंडिशन आसा, कोणाची आज डिलिव्हरीची डेट दिला डॉक्टरान, हे सगळी मांडावळ आमी तुज्या मुखार उबारता बापा. तुज्या भुरग्यांचे मागणे तूं आज आयकोन आसाय. तुजी भुरगीं आज कितली दोळ्यांतले दुखां गळोन आसात बापा, तांची हर एक दोळ्यांतले दुखां आज तूं पळोवन आसाय बापा. बापा, आज हर एकल्याची मागणी आयक बापा. तांची काकूत कर, तांच्या दोळ्यांतले दुखां पुसून काड. वायटातावन, विघ्नातावन, केस्तावन, करगतावन तांकां निवार. तुज्या दैवी शक्तीन तूं तांकां भर आनी तांकां आशिर्वादीत कर. बेसांवांनी भर, दैवी धेणांनी तूं तांकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. आमेन. मगाचे न्हू प्रत्येक तरे अनौन्स केल्या प्रमाणे आज ज्ञान आश्रमांत सकाळी 9 वरां थावन सकाळी 9 वरां थावन 4 वरां पर्यंत विशेष वन डे सर्वीस आवर एंटायर टीम दुसरे ह्या त्या स्वता आसले अर्घवाकांनी शिकून मिसेचे बलिदान पवित्र सगळ्यांची विशेष व्हडा संख्यान आनी समेची सकत तुमी अनुभव करा.
तशेंच आमी अनाउन्स केला 18 तारखेर जावन 21 तारखेर ताबोर आश्रमांत एक वर्ती रेसिडेन्सी रिट्रीट बॉम्बे आसता न्हू आनी भायर तर कोणी येवंक आसा प्रत्येक तरान ह्या रिट्रीटेन भाग घेया समीचे सकत अनुभव करा कित्याक म्हळ्यार चारय दीस सुटके खातीर मागणें आसतलें आनी बनगणितां सुटका जेजू तुमकां लाभयतलो तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू कोणाक एसी रूमाची गरज आसा जाल्यार 9702957091 आजच कॉल करून तुमचे नांवां दाखल करियेत कित्याक म्हळ्यार फाल्यां जावचें ना म्हज्या मोगाचें न्हू विशेष मांडावळ सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार शुक्रार 5 दीस लायव्हाचेर विशेष मांडावळ आसा सोमारा दिसा आमी काम नासतना विसा खातीर टेन्शन घेतल्या आज कामांतून कितें काडला तांचे विशेष मागतले हांव तुमची नांवां जाता जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या नंबराचेर तुमची नांवां तुमी दाखल करियेत इवन म्हाका काम ना 5 वर्सां तो 2 वर्सां काम ना आमी मागया त्या दिसा पवित्र सकाळ 2:45 to 4 o'clock सगळ्या आराधना त्या आराधन काम नातल्या खातीर विसाक ट्राय करते आसात आनी प्रत्येक कन्फ्यूज जावन आसात कितें करचें म्हण तांचे विशेष ते मागया काम नातल्या खातीर विसा ट्राय करतल्या खातीर विशेष त्या आराधना सोमाराचेर हांवें मागतलें हांव ते कितेंय तुमची नांवां आसात तुमी आमकां ह्या नंबराचेर वेगळी दाखल करा देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी बरों दी तुमची हर एक गळची दुकां देव पळोवन आसा आनी तुमच्या कश्टाक प्रतिफळ देव तुमकां लाभयता मात्र न्ही की हर एक अनवरात देव तुमकां आयचे सराकोन उरूं दी सांबाळून उरूं दी आमेन पराच्या टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या कानांत कठीण दूख उठिल्लें आनी हांव कानांत दूख म्हणून दाक्तरा लागीं टेस्टाक गेल्लें त्या वळ दाक्तरांनी म्हाका कानांत इन्फेक्शन आसा म्हणून थोडी वखदां दिलीं आनी उपरांत म्हाका कानाचें एंजायना दूख उठोवंक सुरू जालें हांव मस्त दाक्तराचे लागीं टेस्टाक गेलीं आनी उपरांत एका दाक्तरान म्हज्या कानांत एक स्मॉल होल्ड आसा म्हणून तांणी सांगलें आनी तें ऑपरेशन जायचें म्हणून म्हाका कळयलें तवळ हांव कंगाल जालीं आनी हांवें 2:45 वतावन 4 o'clock पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं भवार्थान मागोवंक सुरू केलें मागोवंक सुरू करून 7 दिसांनी हांव परत टेस्टाक गेल्लें तेन्ना दाक्तरांनी म्हज्या कानांत होल ना म्हणून म्हाका कळयलें येदें व्हडलें आजाप सक्रामेंतांत आशिल्ल्या स्वादीक जेजून म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां Psalm chapter 41 verse 3 तो पिडेन पडोवन हांतुळणार आसतना सर्वेस्पोर ताका आदार दिता ताचे पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय प्रेज द लॉर्ड अबुधाबीतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा फाटल्या 2 वर्सां म्हाका काम नातलें आनी हांव फाटल्या 2 वर्सां कामा खातीर कामाच्या सोदण्यार आशिल्लीं आनी 1 वर्स हांवें अबुधाबी वचून काम सोदलें तरी पूण म्हाका काम मेळ्ळें ना आनी उपरांत हांवें कोडयाळांती म्हाका काम सोदूंक सुरू केलें आनी हांव परत अबुधाबी गेल्ल्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नाशिल्लीं तशेंच 3:30 to 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागोवन आशिल्लीं आनी हांव अबुधाबी वचून 2 दिसांनीच म्हाका विदावट एनी रेफरन्स काम फावो जालें येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां Psalm chapter 18 verse 2 सर्वेस्पोर मुझें काडप मुझें कोटें म्हजो सडवंदार म्हजो देव मुझें काडप हांव ताका शरणा येतां म्हजी डाल म्हज्या तारणाचें शिंग मुझें बुरूज प्रेज द लॉर्ड एकली बहीण आपल्या भयणीची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या भयणीक पांयांची गांठ दूख आशिल्ली त्या वरवीं ताका चलोवंक सयत जायनातलें तवळ आमी सर्व कुटुंबादारां डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालून तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान सदांच उसार नाशिल्ल्या तशेंच 3:30 to 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी ताचे खातीर मागोवन आशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या दयेन ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या येदें व्हडलें आजाप म्हज्या भयणीच्या जिवितांत केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां Psalm chapter 6 verse 2 मुजी दया कर सर्वेस्परा कित्याक मुजें बळ विरोन गेलां म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा कित्याक म्हजी हाडां शिरशिरतात प्रेज द लॉर्ड आनिता डिसोजा म्हणली बहीण
कोप्पा चिकमंगळूर डिस्ट्रिक्टावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताचें मोबायल भायर पडल्लें आनी तातूंत ताचे इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स आसले. त्या वेळार तो भियान आशिल्लो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो पूत सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्यां. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्लीं. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या पुताचें मोबायल ताका पाटी मेळ्ळां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 31 वर्स 1. तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येतां. म्हाका केदींच निराशी जावंक दिनाका. तुजे नितीन म्हाका निवार.